देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्तांक आमची फेस्तां येताना कितें बरेंशें आनी डिफरंट जावन एक रांदया म्हूण आमकां मन येता ते दळा हांवें आज एक रेसिपी करची चिकन ग्रीन मसालाची दुसऱ्याच नमनेर कशी करची ती दाखोवन दिता. हांगा चिकनाचे ग्रीन मसाला करूंक हांवें 1 किलो चिकन काडून गेलां. तातूंत तुमी अल्टाच्यो पोडी करा, तुमकां जाय जाल्यार व्हडल्यो पोडी करयेत. ताका जाय असच्यो वस्तू मॅरिनेशनाक 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, मीठ रुची प्रकार आनी अर्द टीस्पून हळदी पिठो. ग्रीन मसालाच्या आळानाक आमी कणपीर भाजी, वडतेलांव आनी हांगा 4 तरणी मिरसांगो काडून गेल्यात. ताका इल्लेशें आलें आनी एक 8 लसणीच्यो बयो, इल्लीशी आमसाण, गरम मसाला तांदूळ 1 टेबल स्पून हांवें कणपीर काडून गेल्या, 1 टीस्पून जिरें, अर्द टीस्पून बडीसेप, हें जावन आसा जावित्री, 1 स्टार अनीस, 4-5 लवंगां, 1 येळो, तिखे साल आनी 1 अर्द टीस्पून मिरयां. भाजूंक तेल आनी तुपी जायचे पडटा. बेवासो पालो आनी पियाव बारीक शिनून दवरिजे, इल्लेशें दही आनी 1 तिखे पान. ह्यो वस्तू पुरो रेडी दवरया. एका तिके व्हडल्या बोलाक आमी चिकन घालचें आनी इल्लें मॅरिनेशन करून दवरचें. हळदी पिठो, मीठ, जिंजर गार्लिक पेस्ट, ह्यो 3 वस्तू घालून आमी तिके मॅरिनेशन करया. आतां हें मॅरिनेशन करून दवरया. 15 मिनटां दवरल्यार पुरो. आतां आमी आळ्यानाक रेडी करया. तरणी मिरसांगो, कणपीर भाजी, वडतेलांव पुरा घालचें. हाका एक 20 बादमां घाल्यात हांवें, उडोल सांगूंक उडा आसना. बादमां घाल्यार क्रिमी टेक्स्चर येता. बादमां ना जाल्यार काजूचे मोई जातात. आलें, लसूण आनी इल्लीशी आमसाण, चूर आमसाण घाला. होल स्पायसेस, एक आयदान उन करून ताका 3 टेबल स्पून सनफ्लावर ऑयल हांव घालता आनी 2 टेबल स्पून तूप घालता. ताका पुरमळ बरो येता. तेल आनी तूप उन जाताना 2-3 लवंगां आनी 1 ल्हान कुडको तिखेची साल घालची. ती उन जाली म्हणटाना ताका आमी 2 व्हडले पियाव बारीक शिनून घालचे. मिडियम उजाचेर आमी हें भाजून काडया, पूण ब्रावन करिनाकात. अल्टार भाजचो. हांगा पियाव अल्टार भाजून आयलो म्हणटाना ताका 2 बेवाच्यो ताळयो आमी घालया. आनी हातून ते इल्लेशें भाजया. बरोबर मोड येता ताका. पियाव आतां इतलो भाजिल्लो पुरो. ताका आमी मॅरिनेट केल्लें हें मांस घालचें. हें बरें करून भरसून दांपून मिडियम उजाचेर आमी दवरया. त्या चिकनाचें उदक पुरा सुट्टा तें धाडा आनी असो कलर इल्लोसो चेंज जाता.
आतां दंपून 5 मिनटां अशेंच सोडया. 5 मिनटां उपरांत पळया हांगा उदक इल्लें सुटलां ताचें. आतां इल्लेशें दही बरें करून मारून ताका घालचें. उजो मात सिम्माचेर दवरिचें दही घालतना, व्हडलो उजो आसूं नजो. आतां बरशीं हांव बरें करना. आतां वांटून दवरलो मसाला ताका घालया. आळ्यानाचें उदक इल्लेशें घालून आमी बरें करून बरशीं उजो सिम्मार आसूं दी. ताका अळटार उदक घालून तुमी कडेशी कराप. पातळ करनाकात, तिगे दाट जाता ती मागीर. आनी ताका मीठ आनी पळया, मीठ जाय जाल्यार इल्लें घाला. चिकनाक आमी घाल्लें, आळ्यानाक आमी घालूं ना. देखून जाय तितलें मीठय घालचें. आनी दंपून एक बरो कोतकोतो येता म्हणसर आमी दवरचें. एक तिकेचें पाणी तातूंत घालया. इल्लें मीठ. आतां मिडियम उजाचेर हें चिकन उकडटा म्हणसर दवरचें. चिकन बरें उकडलां. हांगा पळया आडातावन मांस सुटलां, तशें म्हळ्यार चिकन जालें म्हूण अर्थ. आतां केरीक एक 5 मिनटां आमी दवरया. ताच्या पयलें इल्लीशी कसुरी मेथी आमी ताचेर घालची. तितकेशें हाताचेर क्रश करून घाला. बरोबर मोळेता ते झाडा. हें ऑप्शनल, तुमचे कडेन ना जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, पूण फ्लेवरा खातीर आमी घालची. तितकेशें बरशीं आनी एक 5 मिनटांक दवरया. तुमकां कडी पातळ जाय जाल्यार तुमी तिके पयल्यांत बंद करयेत. तिके दाट जायचे म्हण जाल्यार ह्या वेळार तुमी हें बंद केल्यार जालें. आनी तशेंच सोडटाना ही कडी आनी तिके दाट जावन येता. तुमकां मागीर हांव दाखयता. 5 मिनटां उपरांत पळया कितलें बरें जालां. आनी इल्लो वेळ आमी बंद करून तशेंच सोडया. तें तेल आनी पुरा वयर येता त्या झाडा. ऑफ केलें हांवें. आतां कडी पळया तिके दाट जाल्या. तुमकां पातळ जाय जाल्यार तुमी पातळ दवरिचें. इल्लेशा वेळान दाट जाता म्हूण सांगलें तुमकां हांवें. आतां ही चपाती वट्टू या पराठा वट्टू, नान खंयचेंय आसल्यार खावंक बरें जाता. इवन पोळे सन्नां ताचे वट्टूय खावंक जाता. ह्या पेस्ता वेळार तुमी करून पळया. ही रेसिपी बारीक बरी जाता. तुमी पराठा, नान, चपाती, रोटी खंयच्याय वट्टू हें खावंक बारीक खुशी. ह्या पुटींच्या पेस्ताच्या वेळार तुमी हें करून पळया. बरें जालें तर तुमी लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.